गेले फावटी जेन्ना म्हज्या वांगड्यांनी म्हज्या औषधार हाडलेलो त्या टायमाचेर आमी ऑलरेडी त्यांना सांगलेलें आहे की हांव म्हाजो जो कार्यकाळ आसा आमचे अशें ठरलेलें आमच्या पंचायत मंडळाचें की 2.5 वर्सां सरपंच पद म्हाका आसलें आनी दुसरो बाकीचो आमचो कार्यकाळ जो सध्या ठरलेलो त्या प्रमाणे आयज म्हाजी जी कार्यकाळ आसली 2.5 वर्सांची ती सोंपल्या नंतर आमचो जो ठराव जाल्लो त्याच्या प्रमाणे हांवें ते शब्द दवरून हांवें ऑलरेडी आज सकाळी आयज डायरेक्टर ऑफ पंचायत पणजे तांचे कडेन म्हाजें रिझायन लेटर हांवें सपोर्ट केल्लें आसा आनी तुकाय खबर आसतली की सरपंच पद राजिनामो जो आसा हो थंय BDO एक्सेप्ट करिना पेडण्याक तर तो हांगा दिवचो पडटा पणजे येवन पूण हांव आयज सकाळी DOP कडेन येवन हांवें म्हाजो राजिनामो जो आसा तो राजिनामो सादर केल्लो आसा. पळय जशें तुका हांवें म्हटलां की सरपंच पदाचो राजिनामो जो आसा हो कोण दिवचो पडटा पणजे डायरेक्टर पंचायत दिवचो पडटा. सो एक्चुली हांव आमच्या ठरल्या प्रमाणे आयज सकाळी एक्चुली ऑलरेडी राजिनामो दिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता तेजें तूं म्हाका म्हणटाय की हांवेंनूय सगळ्याच्या बातम्यांत पळयलां की तांच्यानी म्हाजेर ठराव जो हाडला तो पेडण्या दिला पळय. सो कदाचित तांकां खंय तरी खबर नासतली की हांवें ऑलरेडी दिला किंवा दिला म्हणून आनी तुमच्या सगळ्यांच्या जाणकार हांव सांगूंक सोदता की हांव जो आयज रिजायन करपाचो हांवें म्हाजो ऑलरेडी जो निर्णय जो आसा ऑलरेडी आमचो जो डेप्युटी सरपंच आसा ताच्या ऑलरेडी ताका कळयल्लें आनी ताका सकाळीं वॉट्सॅप मॅसेज केल्लो की हांव आयज सकाळी 11 डायरेक्टर पंचायत वचून म्हाज्या सरपंच पदाचो राजिनामो सादर करतलो आनी ताणें म्हाका ओके म्हटलेलें आनी हांवें त्या वेळार ताका वॉट्सॅप ताका केल्लेलें. तरी पूण ताणें दिला राजिनामो म्हाजेर त्या औषधार हाडला जाल्यार हें हांवूय मातसो संभ्रमण आसा तेणें अशें कित्याक केलें काय म्हणून.